उदय देशप्रभू. आज जाऊन 1 मिनिट झाले आता. सारखी सारखी आज सगळे जाणात तुम्ही वाचून हांवें बरयला म्हणजे कितें आनी कोण 10-12 लोकांनी बरयल्लें आसा ऑलरेडी खंय खंय. तातूंतलेच तांच्यांनी मातशें अलंकारीक भाशेन डिफिकल्ट भाशेन बरयल्लें आसा तेच हांवें घोडे कलेक्ट करून करून सादे सोंपे भाशेन भुरग्यांक स्कुलान बिलान सुद्दां कळूंक शकता अशे तरेन तें मांडलां. इतलेंच हांवें केलां, बाकी कांय न्ही. आनी तातूंत एक वेगळो हांवें घाला म्हणजे कितें, आज लोक कोट्यांनी रुपया फातराच्या देवा खातीर म्हणटात. फातराचो देवा मुद्दम म्हणटा देवळांनी देव देवळांनी नासता. देव ह्या सगळ्या मनशा भितर आसा आनी अशा भितरलो हो रतन टाटा हो देव. ताची तुमी पुस्तकान येयला तुमकां ताचे कारकिर्द वाचशात जाल्यार तुमकां घडी घडी दाखोवता तो देव दिसता असो तुमच्या फुड्यान. तातूंत कांय गजाली ज्यो मुद्दम सांगपाक सारक्यो अशें ताच्या त्या कॅरेक्टराच्यो. राष्ट्रपती नारायण SSC उपरांत ताचे फुडें शिकपाची परिस्थिती नासली. तांचो ट्रस्ट आसा. ह्या ट्रस्टान तांकां त्या टायमार हें केलो म्हणून राष्ट्रपती मेरेन पावलो तो मनीस. म्हणजे त्या मनशाक जो मिस्टर नारायणान त्या टायमार तो देव. दुसरो आमचो सायंटिस्ट रघुनाथ माशेलकार, ताणें पयर जेन्ना हाजे मरण जालें टाटा ताणें मुद्दम तें सांगलां की आपूण SSC फुडें शिकपाच्या फायनान्शियल हातूंत नासलो पूण टाटा ट्रस्टान आपल्याक हें केलां म्हणून आयज तुमी म्हाका सगळे सायंटिस्ट आनी कोण वळखतात. ही नांवाजती दोन हें सांगले भितर अशी कितलीशीच आसात. आनी तातूंत म्हाका दिसता भारतांत असो खंयचोच उद्योगपती आसचो ना की जाची एन्युअल इन्कम आसा पळय ताचो 62% ताणें चॅरिटी खातीर दवरला. हांव चॅलेंज करता आख्ख्या भारतांत भायल्या म्हाका खबर ना इन्कमाचे 62% चॅरिटी खातीर खर्च करपी मनीस वा देवूच आसूं शकता आनी कोण आसूं शकता. आयज कालचे देव ना. तुमी जे देव आसा पळय देवळांनी आसात ते देव हे न्हय. देव सगळे अशे भायर आसा. प्रत्येकाक तुमी सोदल्यार कळटा की तुमकां ज्ञान जाय सोदपाचें सारकें अशें सारखे 5 उदय देशप्रभू तांचे अभिनंदन करता, तांकां म्हजी शुभेच्छा दिता. आनी अशेंच तांच्या हातांतल्यान बरी बरी पुस्तकां येवंक आनी कोंकणी भांडार साहित्याच्या भांडारांत एक बरे बरे उंच पाडेली उंच अशे पावतेचे बरे बरे पुस्तकां येवंक अशें मागता. बाब उदय देशप्रभू ह्या पुस्तकाचो बरोवपी लेखक. जायते वर्सां पासून आमी एकामेकांक वळखतात आनी सांगलाच. पूण फाटली एक 8-10 वर्सां आमचें मेळप ना. हांव स्कुलाच्या हातूंत बिजी उरलो, तोय बी पुण्याक आसा, दोग जाण बिजी आहे. आनी 8-10 वर्सां उपरांत आज आमचें मेळप जालां. बाब उदय हायली क्वॉलिफायड, बरो शिकला, हायली क्वॉलिफायड, व्हड गिन्यानी, नॉलेजेबल, जिद्दी, जिज्ञासू, तसोच कोंकणी जालें कोंकणी चुकलो हांव कितें ना कोंकणी भाशेचो एक प्रामाणीक कार्यकर्तो. ताणें हाज्या पयलीं आतां आयकलें ताणें हाज्या पयलीं ताज्या लेखणींतल्यान जायतीं बरोवपां जाल्लीं आसात. ताणें कथा बरयल्या, लेख बरयल्या आनी जायत्या नेमाळ्यांनी ती प्रसिद्ध जाल्लीं आसात. ताणें चरित्रांय बरयल्या.
आणि आज जेन्ना म्हाका एक आठवड्या पयलीं बाब हरीशान सांगलें की रतन टाटा मनीस रुपांतलो देव हाचें चरित्र उदयान बरोवपाक सुरवात उदयान बरयलां आनी ताजे सुवाळो अरे बाप रे म्हणजे ती गरुड झेप घेतली हाणें व्हडली गरुड झेप. रतन टाटा असो तसो केदो मनीस ताजें चरित्र बरोवप ताजो अभ्यास करप कशें कितें जमलें हाका. कारण फक्त 3 लोकांनी ताजी चरित्रां अजून बरोवन आनी कोंकणींतल्यान म्हाका दिसता पयलोच हो जाणें रतन टाटाचें चरित्र बरयता. खरेंच कौतूक करपाचें ह्या मनशाचें. कौतूक करपाक ते शब्द पासून थोडे पडटले असो मनीस. बायन सांगा त्या प्रमाणे पणसा सारको खरेंच रसाळ मोहळ बरो उलयलो तो. पूण जेन्ना कळ्ळें की हो धरून जायताला जो रतन टाटा ताजें चरित्र बरयता म्हणून अरे म्हणजे वाव त्रिपूण ताणें ते रतन टाटा हे ते पुस्तक रुपान बरयलें की शाळेंतल्या हायस्कूलच्या 5वी 6वी 4वी भुरग्यांक हे रिकमेंड करूं येता एज्युकेशन डिपार्टमेंटान. बरय हांव ते फाटल्यान आसा ताणी ही चरित्रां जाणा जावंक जाय. भुरगो जर फुडें वयर सरतो विद्यार्थी फुडें वयर सरतो तांकां कळूंक जाय. तूं म्हणटा तसो हो देव देवळांनी देव आसा काय ना खबर ना पूण देव अशी भुरग्यांनी पुस्तक वाचपाची गरज आसा. पूण जेन्ना म्हाका कळ्ळें हाणें इतली बारीक साण बरयतना रतन टाटाची बारीक साण इतली अभ्यासू प्रवृत्ती धरून बरयल्या खरेंच ताची तोखणाय करप. ताणें हें पुस्तक बरोवन कोंकणी भाशेन एक बरोवन कोंकणी भाशेक एक उंचावयल्या पांवड्यार पावयलो. ताणें जी आदली पयलीं पुस्तकां बरयल्यात लेख बरयल्यात आनी आतां वाचले आमी ते करुणानिधीचो आदलो मुखेलमंत्री मद्रासाचो ताजेरूय ताणें चरित्र ताणें बरयलां. हांवें वाचून सॉरी सांगता हांवें वाचून पावलें म्हाका मेळूं ना पुस्तक तें. पूण बरयलां आयकून अरे बाप रे म्हणे हो ल्हान मनीस न्हय. वी आर अ पिग्मी पीपल शॉर्ट पीपल. हो पिग्मी न्हय व्हडलो जाण खूब मनीस व्हडलो. टाटा सारक्या मनशाची ताची उंची रुंदी लांबी कांय कळना. त्या सारक्या मनशाची ताणें चरित्र बरयलें. खरेंच ताची तोखणाय करूंक जाय. आज ताची तोखणाय करता खरेंच तोखणायचो मान ताका मेळूंक जाय. आज ताणें एक पुस्तक बरयलें रतन टाटा. ताणें सांगल्या प्रमाणे रतन टाटा म्हणजे रत्नाची खण. रत्ना सारकें म्हाका पळोवना रत्नाची खण घेतली अशी म्हणटात. सादो सरळ मनीस ताजे जितली तो वंदनीय पूजनीय मनीस सादो सरळ वंदनीय पूजनीय मनीस असो रतन टाटा. ताजी एक वाचन करशी म्हणजे वाचतालो एक ताका सांगलें एकदा की जेन्ना ताजी एर इंडिया एअरलायन्स आशिल्ली एर इंडिया आनी इंडियन एअरलायन्स. एर इंडिया म्हणजे ताज्यो 5वी खंडांनी विमानां वतालीं आनी इंडियन एअरलायन्स भारता पुरती जवळच्या देशांनी. तर असो एक वेळ आयलो भारत सरकारान ठरयलें की ज्यो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी आसा त्यो घेवच्यो फ्रॉम प्रायवेट टू नॅशनलायज करच्यो म्हणून. आनी तेन्ना तांणी पयलींच रतन टाटाक मेसेज धाडली की आमकां तुमची विमान कंपनी जाय आमी घेवपाक करतात. वी वॉन्ट टू नॅशनलायज इट राष्ट्रीय करून करपाक. 2 दीस खंय तो न्हिदलो ना. जे दिसा तो ताच्या भायर पडलो भायर गेलो तेन्ना टायम्स ऑफ इंडियान ताजे एडिटर बरयलें तो त्या दिसा 2 दीस न्हिदलो ना. दिवचे आदले विमान कंपनी तो आपलो गुजरा करपी एम्परर तुवें पळयलो आसता एम्परर ताजो न्ही हांगा काटो आयलो एम्परर महाराज. तो महाराज म्हणजे ताचे काळीज रतन टाटाचे ते दिवचे सरकाराक काय नांव दिवचें. ताज्या मनान सदांच राष्ट्र पयलीं देश पयलो भारत प्रेमी तो अशे थोडेच अशे आमचे उद्योगपती आसात. पूण तो ताणें ठरयलें काळी दिवंक काय नाका काय दिवंक काय नाका दिवंक काय नाका. आनी ताणें ठरयलें जर आपले प्रॉफिट मेकिंग जी हो बिझनेस आसा जर आपूण जर तो राष्ट्रीयकरण केला तर समाजाक फायदो जाता दिवया. वर्सांनी तांचे लिखाण जाग बिंब उजवाड ह्या
दिसा नेमाळ्यांनी तशेंच सुनापरांत आदी आशिल्ले तातूंत आनी भांगरभूत ह्या दिसाळ्यांनी उजवाडाक आयिल्ले आसा येत आसा. फाटल्या 20-25 वर्षां ते इंग्लीश, हिंदी, मराठी भाशांतले लिखाण कोंकणींत अणकारतात. हातूंत कथा आसात, लेख आसात, तशेंच चरित्र लेखनाचो आस्पाव आसा. 2018 वर्सात महात्मा गांधीचे हिंद स्वराज हे पुस्तक तांच्यांनी कोंकणीत अणकारले. 2022 द्रविड संस्कृतीचे लोकनायक करुणानिधी हे चरित्र तशेंच आनी एक पुस्तक त्याच वर्सा शंतनूराव किर्लोस्कर ह्या उद्योजकाचे चरित्र संघर्ष कहाणी किर्लोस्कर समूहाची ह्या नावान तांच्यांनी पुस्तक उजवाडाक हाडले. 2024 उत्तर भारतीय संकलित कथा व कथा संग्रह उजवाडाक तांचो आयलो. आणि आता आम्ही सगळे जमिल्ले आसात ते रतन टाटा मनीस रूपातलो देव हे पुस्तक उजवाडावपाक त्याच्या उमऱ्यार आमी आसात. कांय खिणात ताचें लोकार्पण जातलें. तशें हे व्यक्तिमत्व निर्भीड अशें व्यक्तिमत्व जाचो स्वास आनी प्राण किंवा स्वास आनी प्राण हे दोनूय कोंकणीत आसा असो व्यक्तिमत्व हांव खूब वर्सां पासून वळखता. तुमी गेली 20-25 वर्सां लेखन करतात. हांव तांकां खुबशीं वर्सां जालीं वळखता. आनी सगळ्यान पयलीं ताणें काडलें तें पुस्तक 2018 आनी उपरांत तें बरयत गेलें. गांधीजीचें पुस्तक तांच्यांनी अनुवाद केलें. आतां अनुवाद ते हिंदी, इंग्लिशीचे करतात, हिंदीचे करतात, मराठीचे करतात, कोंकणींतल्यान. आनी ते खरें आकर्शक जाता, बरें जाता. तांकां पुरस्कारय मेळिल्ले आसा. तर उपरांत तांणी शंतनूराव किर्लोस्कर हांचे चरित्र बरयल्लें आसा. उपरांत लोकनायक करुणानिधी हांचेर पुस्तक बरयल्लें आसा. पुस्तक इन द सेन्स चरित्र. उपरांत ताणें आतां सांगिल्ले त्या प्रमाणे उत्तर भारतीय संकलित कथा ह्यो कथा खरेंच पुस्तक घेवन वाचपाचें सुंदरूच जालें. तर उपरांत ते 2024 जालें आनी आतां 2025 रतन टाटा हांचेर हें पुस्तक आतां उजवाड आयलां तें प्रसिद्ध जालें. त्या खातीर खरेंच हांव तांकां मना पासून ताचें अभिनंदन करता, मना पासून परबी भेटयता. रतन टाटा हें तुमकां खबरच आसतलें, ज्या प्रमाणे नांवानूच ताचें रतन आसा. अशें म्हणटात की ज्या प्रमाणे खंय 20 किलोमिटर प्रमाणे आमची भास बदलता, तशीच आनी एक वर्डींग आसा की एक सादारणशे 25-50 वर्सां वतकच खंय तरी एक मनीस निश्पत्ती अशी जाता जी की देवाचे समान आसता. देव म्हणून आनी कोण वेगळो ना. खरें उलोवप, खरें मागप आनी खऱ्या खातीर काम करप तोच म्हणजे की देव. मनशाक मनीस जावन मनीस रूपान मदत करप जें काम त्या रतन टाटान केलां. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, म्हज्या नांवान सांगपाची आनी गरज ना. आपल्या नांवा प्रमाणे आपलें नांव ताणें सार्थ केलें. आपले अशें जे आतां उदय बाबान तुमकां सांगलाच आसतलें, आपल्या करणेन, आपल्या कार्यान, आपल्या कामान. आनी ते फेमस जाले आनी आपल्याक फेमस केलें ना. म्हाका मान दी, म्हाका मान दी म्हणलें कोण मान दिना. मान मनशाक घेवपाक कळपाक जाय. लोक दितात मान, म्हाका मान दी म्हूण कोण दिना.